The Cold War continues between the RG Party and Go Forward. Viresh Borkar quotes Vijay Sardesai as Kattappa of Bahubali, whom has betrayed in the same way as have betrayed Gons in the Congress party. In reply to Viresh, Vikas Bhagat said that he is Baladev of Bahubali. काल पेपराचेर आनी व्हिडिओ आमी आयकलो तेजे एक उलयतना विरेश बोरकार आनी एक आमच्या आमदाराक आनी आमचे चीफ गोवा फॉरवर्डा ताणें कट्टप्पा म्हणलो. म्हाका दिसता विरेश बोरकारान बाहुबली पिक्चर पळयलो ना. कट्टप्पा हो लॉयल आसलो फॅमिलीक, सामको लॉयल आसलो, पूण शेवट पर्यंत तो लॉयल रावलो. तसो आमचो चीफ गोंयकारांक लॉयल आसा आनी शेवट पर्यंत आमी लॉयल रावतलो. हो बल्लादेव पळयात एकदां कार्ड बी पळयलो जाल्यार तो सामको बल्लादेव जाला. जाणें कित्याक बल्लादेव तें हांव तुमकां सांगता. कुर्का, बांबोली आनी तालावली ह्या पंचायतीक 2023 मॅसिव क्रिकेटींग चलतालें सामकें बऱ्यापैकी. बरो व्हडलो आवाज केलो ह्या बल्लादेवान आनी मागीर ओग्गी रावलो. कित्याक ओग्गी रावलो तें तेणें गोंयकारांक सांगचें. काल जेन्ना नॉमिनेशन तूं फायल करून पयलीं तुमी नॉर्थाक केलें, सकयल देंवतना एटॅक कोणाचेर करपाक जाल्लो? एटॅक जावपाक जाल्लो भारतीय जनता पक्षाचेर. तुमी एटॅक कोणाचेर करतात? एलायन्साचेर करतात, इंडिया एलायन्साचेर करतात. कित्याक करतात? आनी अशी सांगतात की आमी निवडून येतकीर इंडिया एलायन्साक वचपाचें. ही दुहेरी भुमिका तुमी कित्याक घेतात हें गोंयकाराक तुमी स्पश्ट करचें. दुसरें, सावथ गोवा तुमी येतात आनी नॉमिनेशन फायल केले उपरांत आमच्या चिफाचेर तुमी आरोप करतात, टार्गेट करतात. कित्याक? तुमकां खबर आहा सावथा भितर सगळ्यांक जड जर कोणी वता जाल्यार आमचो अध्यक्ष वता म्हणून तुमी ताका टार्गेट करतात. आनी सामको म्हत्वाचो विशय हांव गोंयकारांच्या नजरेक हाडून दिवंक सोदतां. म्हादयची जेन्ना मिटींग ताणें पणजी घेतली त्या वेळाचेर टार्गेट कोणाक करतालो? बाकीचे एलायन्स जे आतां आसात इंडिया एलायन्स तांकां टार्गेट करतालो न्हू. आनी आमी जी साखळी जेन्ना म्हादयची हें घेतली, मिटींग घेतली, तूं थंय आयलो ना. तूं कितें करता तें सगळे गोंयकारांक पळयलां. जेन्ना तूं लोकां कडेन मतां मागपाक वता, घरघरांनी लोक सांगतात तुवें मतां फडपाक उबो रावलो म्हणून सगळ्यांक खबर आसा. आनी हें बाळ तुमी हें जें जल्माक घायला आरजी म्हणटा कोण पोसता आनी तेजो बापूय कोण हें सगळ्यांक खबर आसा गोंयकारांक. आनी गोंयकाराक चड सांगपाची गरज ना. तुमची भुमिका सगळ्यांक खबर आसा. कारण एकूच आसलें कित्याक तेन्ना जो मिडियान क्वेश्चन केल्लो की तुमकां मशिनरीज म्हणटा म्हणून, जो विजय सरदेसाय आसा आमी रेव्होल्युशनरीज न्हू मशिनरीज म्हणटा म्हणून. आतां हो विजय सरदेसाय तेणें आतां जो ताचो एम्प्लॉई आसा तेणें एक स्टेटमेंट केल्लो आसा की लॉयल एक शब्द यूज केलो तेणें, हो लॉयल आसा म्हणून. विजय सरदेसाय लॉयल म्हाका आसपाक येता आनी म्हाका दिसता आख्खे गोंयचे लोक आसतले. गोंयचे लोक कित्याक आसतले? आयज प्रत्येक गोंयकारांक खबर आसा हो कितलो लॉयल आसा तो आनी कितली फोटिंगपण आमी बिट्रियल केल्लो आसा. लॉयलाक ऑपोजीट म्हणटा तो बिट्रियल, नंबर 1 बिट्रियल ऑफ गोवा. म्हणल्यार जी सुरवात केली बिट्रियल करपाक ती म्हणजे विजय सरदेसाय. तुम्ही पळयला आसतलें फाटल्यान कशी सुरी घालता. म्हणल्यार जो विश्वास बाहुबलीन तुम्ही पळयला आसतलो, जो विश्वास कट्टप्पाचेर दवरिल्लो बाहुबलीन, तेन्ना जेन्ना काँग्रेसीन हेजेर विश्वास दवरलो, सगळे तेका सिटां सोडल्या नंतर जी फाटल्याच्यान सुरी तोपली, तुम्ही पळयला आसतलो फाटल्याच्यान सुरी तोपून मारून उडयलो तसो काँग्रेसीक मारून उडयलो. आनी तेच्या नंतर तुमी हिस्ट्री पळयल्या आसतली 2017ची. एकूच आमदार लास्ट उरलो तेंचेर, एकूच. सगळे गेले, सगळे डायरेक्ट तेंच्यान क्लीन स्वीप दिली ते सायडीन. आनी तोय बीन मागीर आतां गेलो. तो एक आमदार आसलो तो मागीर इलेक्शन जालें निवडून येयलो, 2022चे इलेक्शन जालें निवडून येयलो, तोय गेलो. म्हणल्यार ते टोटल 8 जाण परत गेले. सो हेकाच लागून हेका कट्टप्पा म्हणटा कित्याक हेणें फाटल्यान लॉयल म्हणून तेजेर जो विश्वास केल्लो पळय तो फाटल्याच्यान सुरी तोपलेली आसा, फुडल्याच्यान न्हू. कित्याक तेणेन पयलू प्री पोल एलायन्स केली आनी मागीर पोस्ट पोल बीजेपीन गेलो. ओके. आनी तो